आमकां आयकूंक येता की सॅम्पल काडले भितर ऑयल आनी ग्रीस मेळ्ळा म्हणजे सांगूंक सोदता. 3 दीस पयलीं जेन्ना हो बोवाळ जालो बाबा कितें कसलें तरी काळें उदीक कोण सिवरेट कितें बोवाळ जालो तेचेर आमी मागीर तें सॅम्पलिंग काडलें. सॅम्पलिंगाचो काल आयज रिपोर्ट येयलो. तेच्या वयर कळ्ळें बाबा तितून ऑयल आनी ग्रीस ही मिक्स आहा म्हणून. कळ्ळें तुका. सिवरेज ही थोड्या प्रमाणे आसलें कित्याक त्या एरियान सिवरेज कनेक्शन ना हेका ते डावट सगळ्यांक खबर आसा. पूण खंय तरी पॉलिटिकली हेचेर मायलेज घेवपाक जाय कितें बोवाळ करपाक जाय म्हणून हे आमी गेल्या वर्सासूनय आमचे अख्खे गोंयभर तुमी पयला आसलें फ्लडिंग जालां पूण वास्कोन जावंक ना. ती एक देवाची कृपा आसा आनी आमचे म्युन्सिपालिटीचें काम आसा. तशेंच आमदारान आपणाचें लेबर लायिल्लें तें काम केलेलें. पूण खंय तरी आमचे पार्टीचे बीजेपीचे नांव खंय तरी घावन जावपाचें म्हणून कोण ना कोण कितें ना कितें प्रयत्न करता. पूण खंय ना खंय तांकां देव पावन साथ दिना. पूण आयज कोण येयला बाबा तेचेर तुमकां तुमी पयला आसतलें तुमकां हांवें तो रिपोर्ट धाडलो तेचेर तुमी पयला आसतलें बाबा तितून ऑयल आनी ग्रीस मिक्स आसा. हेचेर आमी कारवाय करतले कितें तें रॉंग कोणी केला तें रॉंग आहा. तेचेर आमी आमच्या आमदारान ऑलरेडी पुलीस कंप्लेंट केल्ली आहा. तेचेर कारवाय चालू आसतली आनी कोणी केला तो कल्प्रीट काय आमी ताका सोडपाक आमी प्रयत्न करतले. पण अशें चोरयेन जेन्ना कोण कितें करता तूं ताका धरूंकूच शकना. पूण अशें नेगेटीव प्रचार करप हें बरें न्हू. लोकांनी आमी कन्सर्न पर्सन आमकां खबर आहा आनी आमी सांगला बाबा आमी तेचो हें करतले म्हणजे हेका तेका फोन ते हें करप तें करप बोवाळ करप लोकांक त्रास करप पॅनीक जावप वाड्या खातीर. आमी थंयसरले रिप्रेझेंटेटिव्ह आमी चेअरपर्सन पासून हे वास्कोचे आनी आमदार पासून आसा. आमकां हांगा सगळ्यांक बरी सर्वीस दिवपाक जाय वास्कोकारांक आनी वास्को खातीर आमी कितें करपाचें तें आमी लोकांनी 3 वर्सांनी पयलां. खंय तरी तुमकां लास्ट टायमूच जाला त्रास जाता. कनेक्शनां सिवरेज कनेक्शन काम चालू आसतना खंय तरी खड्डे जाल्ले आसतले खंय तरी बुराक पडले आसतले त्रास जाला आसतले. आमी तेचेर हें करना. पूण खंय तरी फुडें इन फ्युचर कितें बरें जावपाक जाय म्हणून आमचो प्रयत्न आसा. 30-40 वर्सांनी गोंय आसतना कांयच जावंक ना. खंय तरी बरें जाता. पूण खंय तरी हे कोण तरी आसता कितें विनाशकाय दृश्टी बुद्धी म्हणटा तसले लोक आसा अजूनय आसा ते. पूण तेंचे खंय तरी चलना ते फ्लॉप जाता. आतां तुमी पयला आसतलें आमकांय नाका बाबा कोण तरी केला ते वायट केला अशें जावचें न्हू. आमची कारवाई चालू आहा. जळकी पण ती जळकी वॉल सोडूंक ना मरे जळकी वॉल सोडूंक ना मरे. तेंचे कितें डावट बी मारता तुमकां. डावट आतां कितें आहा डावट मारता म्हणल्यार कोणाचे डावट घेवपाचो होय प्रयत्न आसा. प्रॉब्लम आहा कितें आहा हांगा कितें आहा लोकांक आमकां सकयल उडोवपाक खंयचे खंयचे प्रयत्न आसतात चालू आहा. कळ्ळें तुका. हे इतले हेचेर लेवलाचेर पावतलो म्हणून तेंय आमकां खबर ना. पूण खंय तरी आमचो शोध चालू आसा. अशें जावपाक ना कित्याक हे जे कितें करता न्हू ते लोकांक जाता. आमकां त्रास जाता जातात पूण हितून कितें लोकांक जाता शेत ते लोकांनी असले हेचेर हें करपाचें न्हू आनी असले गोश्टी करपाच्यो न्हू. खंय तरी हेंच्यांनी खंय तरी मातशें तरी हेचेर करपाचें कित्याक फुडाराक तर लोकांक त्रास जावपाच्यो असले गोश्टी आमी पयलीं पासून सांगता. कितें तरी करा बाबा कितें लोकांक दिसता ते लोकांक बरें आसलें करा. तुमी करूंक ना आमकां तरी करूंक जाय इतलेंच सांगता कितें सांगता. ओके.